सगल्याक तुमकां देव बरो दीस दिवं. आनी तुकाय दिवं. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याचे नामी आमेन. आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचेय सगळे आसूं. मोगाच्या भयणी भावनो, एकलोच आमचो सोमी आनी ह्याच सोमयाचेर सदांच आमी भावार्थ दवरूंक जाय आनी तिरसाणीन आमी ह्याच आमच्या सोमयाचेर पातयेवन रावूंक जाय. ह्या आयच्या दिसा ह्याच सोमयाचेर आमी सदांच भावार्थ दवरूंक आमचो भावार्थ सोडिना जावंक आमकां बापाचो उजवाड मागुया आनी पातकी म्हूण ओळखून घेवून सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत भाग घेवन सदांच आंकवार मारी सगळ्या देवदूतांनी भोगता आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनीत करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूट करून आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमया काकूट कर. सोमया काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर. सोमया काकूट कर. सोमया काकूट कर. प्रार्थुया. हे वेळार आमची मागणी बापाक उबारुया. हे आमी मीस मिटयता. मारिया मार्तिरीश तिच्या ओतप्या पासत तीस पुरी देवाक दिनवासता अभिनया कुमार आनीक आयच्या मिसान आमी मागता आपलो वाडदीस मनयतल्या अभियाना वासाचे पासत. हे वेळार आमची मागणी बापाक उबारतना कोरोना व्हायरस हे पिडेंत वळवळटल्या पासत बापा लागीं विनंती करुया. सर्वेस्परा तुज्या चाकराक पाव. तुका उलो मारतल्याक सदांच दुलोबायेन वागूय. तुवें आमकां रोचल्याय आनी तूंच आमकां सांबाळटाय. जें कितें बरें तें आमकां दी आनी तूं दिताय तें तूंच सांबाळ. हो उपकार आमकां कर म्हूण मागता. आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सांगाता पवित्र आत्म्याच्या एकपणांची येता आनी रासवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. जेरेमियास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचो. सर्वेस्पोर अशें सांगता. त्या काळार इस्रायलाच्या सगळ्या कुळाचो हांव देव जातलो आनी ती म्हजी पोरसां जातली. सर्वेस्पोर अशें सांगता. तलवारींतली वाटोवली तांकां ओरोड्यांत बोगसोणें मेळ्ळें. इस्रायल आपल्या विसवाच्या जाग्यार वेता. पयस जावन सर्वेस्पोर ताका दिश्टी पडलो. सासणीक मोगान हांवें तुजो मोग केला आनी म्हज्या मोगाक हांव तीर लावला. इस्रायलाची आंकवारी हांव तुका आनीक एकदां बांदूंक वेता आनी तूं बांदून येतली. नव्यान शृंगारलोली कुशाल करतले बरोबर आनीक एक फावट ढोलकी घेवन तूं नाचूंक भायर सरतली. सामारियाच्या दोंगराचे आनीक एक फावट तूं धाका मोळे लायतली. वोंपी वोपूंक गेले ते आपले फळ भोगूंक येतली. असलो दीस येवचो जालो की राखणदार
एफ्रेमाच्या दोंगरार बोबाट मारतले. उठात शियोनार चोडून वचुया. सोर्वेस्परा आमच्या देवा सोरशेया. सोर्वेस्पोर अशें सांगता. जाकोबा खातीर कुशालकायो ताळयो मारात. राष्ट्राच्या फुडाऱ्याक जय जयकार करात. पोरगोटात वाकाणात आरडून म्हणत सोर्वेस्परान आपले पोरचेक सोडयली. इस्रायलाचो उरलोलो जमो तो. देवाचे उतर हे. देवाचे गोड उपकार. जबाब. जसो गवळी आपल्या शेळ्याक राखता तसोच सोर्वेस्पोर आमकां राखता. राष्ट्रानो सोर्वेस्पराचें उतर आयकून घेयात. पयशिल्ल्या सुव्याक अशें सांगात. जाणें इस्रायलाक शिपडायल्लो तोच ताका जमा करता. जसो गवळी आपल्या शेळ्याक राखता तसोच तो ताका राखता. जबाब. जसो गवळी आपल्या शेळ्याक राखता तसोच सोर्वेस्पोर आमकां राखता. सोर्वेस्पोरान जाकोबाक गुलामपणांतलो भायर काडलो. बोळीस राजाच्या चौक्यांतलो ताका सोडयलो. शियोनाच्या दोंगरार येवन सोगली संतोशान बोब मारतली. सोर्वेस्पोराची उत्तम वरदानां बगूंक जोम्या जोम्यांनी लोटोन येतली. जबाब. जसो गवळी आपल्या शेळ्याक राखता तसोच सोर्वेस्पोर आमकां राखता. उद्गार. सोर्वेस्पोराक सोय सोय. एक व्हड प्रवादी आमचे मदें उपसलो आनी देव आपले पोरचेक मेळूंक आयलो. सोर्वेस्पोराक सोय. तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. माथेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोवया. जेजू थंयचो भायर सरलो आनी तीर आनी सिदोनाच्या प्रांतान कोड सरून गेलो. आनी कानानची एक बायल त्या प्रांतान येवन अशी वयर मारूंक लागली. सायबा, दाविदाच्या पुता म्हजी काकूट कर. म्हजे दुवेक देवचार जबर पिडापीड दिता. पूण ताणें तिका एक जाप दिली ना. आनी लागीं येवन शीस ताचे कडेन अशें प्रार्थून मागूंक लागले, तिका तो उपकार कर आनीक धाड. ती आमच्या फाटल्यान बोब मारीत येता. पूण ताणें परतीपालोवन म्हळें, म्हाका फकत इस्रायलाच्या घोरण्याच्या सांडोल्या शेडयां सरी धाडला. तरी पूण ती आयली आनी ताचे मुखार सरपटली. तिणें मागलें, सायबा म्हाका पाव. ताणें अशी जाप दिली, घरच्या भुरग्याचें खाण काडून सुण्याच्या पेट्याक दिवप सारकें न्हय. ताणें म्हळें, खरें सायबा, पूण आपल्या दोनयाच्या मेजावेले दोन्नीर पडटा ते कुडके सुण्याचे पेटेय खातात. तेन्ना परतीपालून जेजून तिका म्हळें, आगे, व्हड तुजो भावार्थ, तुका जाय तशें जावं. आनी तिची तूं तेच घडयेर बरी जाली. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भयणी भावनो, आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता खानांची एक बायल जेजू सरशी येता आनीक आपल्याची काकडूत कर म्हूण मागता. तिचे दुवेक देवचार पिडापीड दितालो. पूण जेजू एक जाप काडिना आनी लागीं येवन ताचे शीस म्हणटात ती आमच्या फाटल्यान येत आसा. तरी पूण ही वस्तरी आपलो भावार्थ सोडिना, थीरपणान रावली
आनीक जेजू दुसरो जबाब दिता, म्हाका फकत इस्रायलाच्या गोरण्यांत सांडलोल्या शेडया सरशी धाडला. म्हणजे जेजू तांकां सांगूंक सोदता आपूण फकत इस्रायलाच्या लोकां खातीर आयला, आनीक तरी पूण ती ताचो पाटलाव करतात. आनी जेजू म्हणटा तिसरे सुवातेर, तिसरे फावटी, भुरग्याचे कान काडून सुण्याच्या पेट्यांक दिवप सारकें न्हय. आनी ह्या वेळार ही पोस्तोरी कशें उद्गारता आपल्या तोंडांतल्यान उडयता. सुण्याचे पेटे खाता तेन्ना ते जेन्ना मेजावेले पडटा ते सुण्याचे पेटे खातात. आनी ह्या वेळार जेजू म्हणटा तुजो भावार्थ ओड. आमच्या जिवितांत भितर सरुया. आमकांय जायते फावट आमी देवा लागीं मागता आनी आमकां देव आमी मागता तें दिना अशें दिसता. कांय जाणां आमी भावार्थ सोडटा, थिरसाणीन रावना, आनीक आगातूय आमी धांवता वो देवाकूच सोडटा. पूण आयची ही कानांची वस्तोरी आमकां एक नमुनो. आमी सदांच भावार्थांत थीर रावून, थीरपण सांबाळून देवाचो आशिर्वाद आमी जोडून घेवंक ही वस्तोरी आमकां शिकयता. जायते फावट आमच्याय भावार्थाची तपासणी जाता. हे वळखून घेवंक भावार्थांत थीर रावून आमकां आयच्या दिसा बापाची कृपा मागुया अशें जाता. Down हात उबारून सर्वेस पोर पेटोवया. आमचे दोळे उबारून देवा वावरांत पळोवया. आमचे काळीज उबारून देवा काळजांत मेळोवया. ताच्या मोगा सारकोसो आमचो मोग मोगोवया. दुनिया तुझ्याच बरे पडा. हाटा उड्या सोऱ्या दाना जातली रोखडीच जाता आमकां. जिवीत दिवपी काडा पेवरा. म्हज्या भयणी भावनो, हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावून मागात. हे तुमचे हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे भविश्य विचाराक सर्वेस्पर मानून घे. सर्वेस्परा प्रसन्न जावन ही देणी पवित्र कर. तुका आमी आतां भेटयता ते बोलये वरवीं आमीच तुका सदांच भोगलोलें बलिदान जावंक निर्मी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समरमता. जिव्या भावार्थान ताचें पुनर्जिवनपण परगडटा. तीर परवशान ताचे मोहिमे वत येण्याक मंत्रेकता. देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती उच्चारता. पवित्र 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 दलबाराचो सर्वेश्वर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नामी येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोत. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत
आपलेच कुशीन गोश्ट मरण सोसूंक वयच्या आदीं ताणें उडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर तुमची. दिसभरी जेवण जातोच ताणें कास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे, तुमी समेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची कास, नवे आनी सासणीक कराराचें येरगोत, पातकाचें भोगसणे मेळच्या तुमचे पासत, आनी समेस्त मनशा पासत ते वारोवतले, हें म्हज्या उगडासार करा. बावडताचो कूट परगटुया, तुज्या कुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोमया, संवसाराच्या सरवणारा आमची सरवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो ही सरवणेची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार यो आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवडी बापा आनी सगळे यात्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवंसो धरून मेल्यान त्याय आमच्या बाबा भयणाची काकूट तांक आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरजोडीत मुखामोल पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये संगती भाग्योन दवर तुता आनी सर काडी तुका मानवल्यात त्या तुज्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सरवंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक आमेन. आमच्या सरवणाराची आदल्या मनान धरून जेजून शिकयल्लें प्रार्थना विस्वासान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत समजकाय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भरवशान उतरयता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन पुतां कडेन तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेता आनी रासवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सभे आसूं. तुमचेय सभे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटा ती.
ह्या जेजूच्या जेवणान वांटो घेतली सगळीं आमी सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच पुत्रान म्हाका भलायकी मेवली. ह्या म्हज्या काळजांतान थीरसाण सांबाळून आनी तुजेरूच विस्वास दवरून ते कानांचे उस्तरे भाशेन तुजे कुरपेन म्हाका भर. आनी असलीच कृपा येय आमचे पोरजेक दी. हे वेळार तुजें आत्मीक दर्शन दिवन स्पिरिच्युअल कम्युनियन आमच्या पोरजे लागू करून. आर्गां तुका जेजू, दिनवास तुका जेजू, जय जयकार तुका जेजू. थँक यू जीजस, प्रेज यू जीजस. देवा आमच्या मोगाड बापा, ह्या सर्गीच्या देण्या वरवीं तुवें आमकां नव्या जिवान आनी गोठायेन भरल्यात. सर्गीचे वाटेर सदांच आमकां राख आनी अशें सासणाच्या सुखाक आमकां पावय. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सभे आसूं. तुमचेही सगळे आसूं. सर पदवेदार दिवं. बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. तर कांय वेळ पवित्र संस्काराक नमस्कार करूया. तुजे सरशी आयल्या दोनिया, इस तुजी मोजत, इस तुजी कृपा, होच तुजो आशिर्वाद मागो. आमचो दोनी सोमी हे वळखून घेता आनी सरपटून तुका नमस्कार करता. जेजू मोगाडा, नमस्कार तुका आमी करता. मोग आमचे काडीस तुका उबारता. सोबार देण्यांनी तुवें आमकां बोल्ल्यात. आशिर्वाद तुवें तुजो आमचेर घातलाय. तुज्या सगळ्या आशिर्वादा पासत वाखाणटा तुका जेजू. आयच्या दिसा जल्म मनयतल्या पासत जेजू तुका दिन वाचता. अभियाना वाज हाचे पासत आपलो वाडदीस मनयतल्या पासत आमी तुका दिन वाचता जेजू. आयच्या दिसा जण एकलो कोण वाडदीस मनयता तांचेरूय तुजो आशिर्वाद आमी मागता. हे वेळार खेरीतपणी आमी हांगासर मागूंक आसा. पिडेंत आसलोल्या पासत दर एका पिडेस्ताचेर, प्रश्नान सांपडलेल्याचेर तुजी नदर घाल. हे वेळार उबारता जेजू तुका आमच्या बर्थडेच्या भावा
भयणांक तुजो आशिर्वाद तांचेर घाल. हे वेळार उबारता जेजू आख्खो संवसार कोरोना व्हायरस पिडेन मळमळटलो. अमेरिकेचो देश, कॅनडा, ब्राझील, रशिया, UK, इटालिया, फ्रांस, स्पेन, आफ्रिका, मोझांबीक घाल. आमचो भारत देश, आमचें गोंय, वास्कोचो वाठार, आमचे बोडदेचो वाठार, सगळ्या परदेसान आसलेल्या भाव भयणांक, धारवटी भाव भयणांक जी पिडेत आसात तांकां तुज्या रोगतान धुवून काड. आनीक सगळ्यांक आमकां तुज्या रोगता वरवीं सुरक्षा फावो करची. सोरपोदवेदार आनी काकुटसारा देवा, तुज्या आखे रचनेचो तूं मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेन कश्टवतल्या पासत आमची तुका मागणी उबारता. ही पिडा निरंतराक येवन तुजे लागीं मागता. पिडेस्तांक इलाज, हे पिडेची सेवा करतल्यांक, झुजतल्यांक, दोतोरांक, नर्सींक, हेर वावुरप्यांक सुरक्षा. हे पिडेचेर सोद करतल्यांक एक नवें मोकोत सोदून काडून तुजो उजवाड आनी जे सोद अपूर्ण आसा ते संपूर्णायेक पावय म्हूण तुज्या आशिर्वादाची आमकां गरज जेजू.
हे पिडेक लागून जायती खूब वाडल्या, बेकारी चडल्या. असल्याय सवे दयाळ काळजाक फोन कर आनी जी दया करतात तांकांय तुज्या आशिर्वादान भोव. आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांक परजेच्या बरेपणाक उपकारता तसले कायदे काडून तुजो उजवाड दी. परदेसान आसलोल्यांक, कारवार आसलोल्यांक सुरक्षीत गांवघरां पावय. आमी आमच्या घरांनी रावून सोशल डिस्टन्सींग सांबाळून, मास्क घालून, मागणे करून हे पिडेचेर झुजूंक आमच्यान जाता हें आमकां जाणा जावन तुजेच कृपेन तुजोच उजवाड दी जेजू. आमेन.